आनी कोण मेलो जाल्यार कितें जावपाचें हांगा मागीर कितें फायदो आनी सगळें हें करून आतां कितें फॉलोअप घेतले फॉलोअप आतां PWDन वयता मरे ताका सांगता फाल्यांच्या फाल्यां बुन्याद थंय मार तुम्ही पळोवंक शकता हो शार्प टर्न जो आसा हो म्हापसा हावजींग बोर्ड टू शिवोले ह्या रस्त्याचेर येता. ह्या शार्प टर्नाचेर एक ट्रक जो आसा हो हांगासरल्यान येतालो आनी ब्रेक खंय तरी तेजो फेल जालो आनी थेट गाडी तेची हांगासर पडल्या. तुम्ही पळोवंक शकता हो हांगासर एक कंपाऊंड वॉल आसा त्या कंपाऊंड वॉलाचेर आपटून गाडी तेची ऑलमोस्ट अर्दी ओव्हरटर्न जाल्या तेची आनी हांगासर पडलेली आसा. ट्रक फुडल्यान सगळो डॅमेज जाला. ड्रायव्हराक कांय इंजरीज जावंक ना पूण ड्रायव्हरा कडल्यान आमकां अशें कळ्ळां की हो ट्रक जो आसा हो म्हापशेच्यान शिवोले वयतालो खंय आनी तेजो ब्रेक फेल जालो. 4 दिसां पयलीं सुद्दां आमी पळयलें की ह्याच रस्त्याचेर आनी एक एक्सिडंट जाल्लो तोय असोच जाल्लो. ट्रक जेन्ना हांगासरल्यान वयतालो तेजो ब्रेक फेल जालो आनी थेट फुडल्यान एक कंपाऊंड वॉल आसा त्या कंपाऊंड वॉलाचेर तेणें गाडी मारून ती प्रॉपर्टीन भितर घुसलेलो तो ट्रक. फाल्यां बोर्ड मारलो वयर बोर्ड मारलो ना तुका खबर ना बोटान घातल्यान गाडी येयल्या कितें ब्रेक फेल कानान घालतात रे चालू टेंशन ब्रेक फेल कितें उलयता तुमी चडान येता तेन्ना गाडी पडटली कितें उलयता गाडी चडान येता ब्रेक फेल कितें चलयतालो कोण गाडी चलयतालो कोण ब्रेक फेल जायच ना गाडी आमकां सांगता तुमी डायरेक्ट फोतान येतात आनी हांगार मारतात मरे गाडयो कितें सांगता ब्रेक फेल येयल्ले एक्सिडंट ब्रेक फेल्ले तुमच्या गाडयेचें पासिंग ना फिटनसा सगळें कित्याक साहेब हेंचे पळय सारकें कित्याक नाका जाली येयल्ले दिसा मारतात डाम आता परत एकदा आमी पावल्या म्हापसा हावजींग बोर्ड टू शिवोले जो स्लोप आसा देंवती आसा त्या देंवतेचेर सद्याक आमी हांगासर पावलेले आसा. आता परत एकदा हांगासर येवपाचें कारण म्हटल्यार थेट म्हाज्या फाटल्यान जर तुमी पळोवंक शकता एक ट्रक जो आसा हो हांगासर ओव्हरटर्न जावन हांगासर पडलेलो आसा. आतां इन्फॉर्मेशन आमकां मेळटा की हो जो ट्रक आसा हो म्हापसा हावजींग बोर्डांतल्यान शिवोले जी देंवती आसा हांगासर येतालो म्हणजे शिवोले वयतालो हो ट्रक आनी ब्रेक जो आसा हो फेल जालो आनी थेट गाडी जी आसा ही तेची भितर गेली आनी ओव्हरटर्न जाल्ली आसा. ह्या हेतून जो ट्रक आसा हो फुडसून आनी फाटसून पूर्णपणे डॅमेज जाल्लो आमकां दिसल्याक येना. ड्रायव्हराक हेतून कांय इंजरीज जावंक ना पूण घडटाच थंय तुमी पळोवंक शकता अंजुना पुलिसांचो स्टाफ पावलेलो आसा. कांय दिसां पयलींच आमी पळयलां की म्हापसा हावजींग बोर्ड टू शिवोले ह्या रस्त्याचेर एक सेल्फ एक्सिडंट जालो आनी हो एक्सिडंट म्हटल्यार एक हेवी व्हेहिकल जो ट्रक आसा तो हांगासरल्यान वयतालो आनी तेचो सुद्दां ब्रेक फेल जालो आनी तेणें व्हरोन त्या कंपाऊंड वॉलाचेर मारली आनी ती गाडी ओव्हरटर्न जावन पडली. हेका थोडेच दीस जाले आनी आतां परत एकदां आमी पळयलां की सेम म्हापसा आयल्यान रस्तो लोकेशन सेम आसा. म्हापसा हावजींग बोर्ड टू शिवोले ह्या रस्त्याचेर आमी पळयलां की एक ट्रक जो आसा हो म्हापशेच्यान जेन्ना शिवोले वयतालो तेजो ब्रेक फेल जालो आनी तो हांगासर ओव्हरटर्न जावन पडलेलो आसा. गाडी जी आसा हो ट्रक पूर्णपणे डॅमेज जाल्लो आमकां दिसण्याक येयला. आमी त्या ड्रायव्हरा कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया की एक्झॅक्ट हो जो इन्सिडंट जाला पळय तो एक्झॅक्ट कितें जाल्लें पळय तें सद्या घडटाच थंय तुमी पळोवंक शकता अंजुना पुलिसांचो हांगासर स्टाफ पावलेलो आसा. अंजुना ट्रॅफिक सॅल्यू हांगासर पावलेले आसात. फाटल्या दिसांनी सुद्दां आमी सांगलें की हांगासर जे हेवी व्हेहिकल्स गाडयो जे आसा हे एलावड ना हांगासरल्यान. तरी सुद्दां आमी पळयलां की व्हडल्यो गाडयो ज्यो आसा हे हांगासरल्यान येतात. कितें ना कितें हांगासर सायनबोर्ड आसा पळय ते घालपाची अत्यंत गरज आसा. हायट बॅरिकेड घालपाची गरज आसा हांगासर कित्याक कांय दिसां पयलीं इनॉग्रेशनूय केल्लें आसा क्रश बॅरियराचें आनी हायट बॅरिकेड्साचें पूण आजून आमकां सायनबोर्ड घातलेले खंयच आमकां दिसण्याक येयना. सो पुराय कितें अपडेट आसा हे परत एकदां आमी शिवोले मान्ना पंचायतीचे पंच मेंबर विलियम फेर्नांदीस हेंचे कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया. ब्रेक फेल जालो कितल्यांक हे अर्दे वर जाले पूण हांगासरल्यान हेवी गाडी एलावड ना खबर नासलें खबर नासलें आमकां खाली गाडी आसले ब्रेक फेल जालो. हां खाली गाडी आसले ब्रेक फेल जालो. ब्रेक लोडेड हा खाली आसले खंय वयताले शिवोले ओके म्हापशेच्यान शिवोले वयताले ब्रेक फेल जालो. ओके कितल्यांक घडलें म्हटलें कितल्यांक जालें अर्दे वर जालें लागला कोणाक हितून लागूंक ना सेफ आसा. येस ब्रेक फेल जालो म्हणून गाडी खंयची कुचेले ना ते आतां वयता पूण तुमकां कितें दिसता एज अ लोकल हांगासरले कितें जावंक जाय हांगासर ना आतां बॅरिकेड घालूंकूच जाय रे ते घालना जाल्यार जावचेच ना ते बोर्ड पळयना
डायरेक्ट येतात ते डायरेक्ट येतात. डायरेक्ट येतात बोर्ड पळयना. कितें सांगपाचें आतां सांगपाचेंच म्हणल्यार कळना मरे. तूं येयले दिसा म्हाका दिसता मरे तुका PWD आहा इंजिनियर तेंची नेगी तरी विचारलां तुवें. पण ते जर तुम्ही इन्स्पेक्शन केलें न्हू PWD आणि ट्रॅफिक सेला वांगडा बीन ऑथॉरिटी सगळी आसली तेन्ना कितें सांगलें तेंच्यांनी? सांगता पास जालो मरे सगळें जालें आनी कितें करपाचें आतां ते कॉन्ट्रॅक्टरान PWDन मेळोन हेका हांव फॉलोअप सद्दां करता मरे. विलियम बाब तेच आमी म्हटलेले एक टेम्पररी सगळी कडेन सायनबोर्ड्स तरी घालचे. तुका दाखयता यो फुडल्यान यो फुडल्यान यो सायनबोर्ड दाखयता घातला तो सायनबोर्डान कितें आतां कोण पळयता सायनबोर्डाक पूण तो दिसाना. कितें दिसना आतां फुडल्यान आतां सायनबोर्ड दिसना आनी ही घालपाचें सायनबोर्ड हय समज समज वयर आहा पळय वयर घातला पळय तो मोदी घातलेलो आसा. ऑलमोस्ट गाडयो ज्यो येता न्हू त्यो ऑलमोस्ट भितर पावता अर्दे रस्त्याक. म्हणल्यार ते पळयना न्हू रे सायनबोर्ड पळयत न्हू ते. कितें जावपाची गरज आहा? आतां मेन थिंग एकदां तो हांवें सांगला आतां पळय कॉन्ट्रॅक्टरा अरे म्हणल्यार बुन्याद घाला आनी ते हायट बॅरिकेड तरी सद्याक घाला खायली मागीर घालया पयलीं तरी घालया मरे. हे मरतकच मागीर लोक आमकां येयलो आमकां काय मरे सांगता आमी कितले हें करता तूंच इंजिनियरांक विचार हांव तांकां दिसाक कितले फारां मारता तो विचार फोन करून. आतां हे 5 जे एक फोन मारता एक फोन चालूच फोन येसांनी एक अरे म्हणल्यार पळय आनी एक एक्सिडंट जातलो आनी शक्य जालोच मरे. आतां हे 5 दिसां भितर 2 जाले एक्सिडंट. मागीर आनी कोण मेलो जाल्यार कितें जावपाचें हांगा मागीर कितें फायदो आनी सगळें हें करून. आतां कितें फॉलोअप घेतले? फॉलोअप आतां PWDन वयता मरे ताका सांगता फाल्यांच्या फाल्यां बुन्याद तरी मार कितें तरी वयर घाल न्हू तूं सद्याक नाका हे ट्राक येना जावच्या. एक height barricade. फॉर्मली तूं सारकें हाडून काड टेम्पररी आतां सद्याक पास जाला ऑर्डर मेवला तुका आनी पयलीं हांगा ह्यो नासलो ह्यो आतां नोटिफाय जाल्लो हाड हेवी ट्रॅफिक येवंक जायना इकडल्यान. कित्याक कोणाचो जीव वयच्या पयलीं तरी कितें तरी सद्या टेम्पररी करूंक जाय. आनी तुजे भाशेन म्हाजें मत तें आहा रे बाबा म्हाज्या आमकां जावं कोणाचो जीव गेल्लो सांग म्हाका तूं आमच्या हातीन कितें जाता तें करता आनी कितें करपाचें. आतां वयतात आमी सगळे मेळोन PWDन वचपाचें आहा ते एक मेळता बाबा तो कित्याक करता ते कॉन्ट्रॅक्टराक हाड आनी सगळें सद्याक टेम्पररी तरी घालून घे म्हणून भितर